I said that because that is a clear indication. See, somebody whom we as a ally, we are pre-poll allies of the Congress. Before 2022 election, much before Amit Patkar even thought of becoming the PCC president, we are allies of the Congress. We are throwing somebody out of our party for what we believe are suspicious links with the land mafia. We throw him out in the morning and you take him in the evening. How would it look? Other than the fact that Patkar loves Savants. This is the very normal conclusion that I could reach to. आनी आनी कांयच ताजेर कळना, कित्याक it is a very very difficult thing to understand की एक मित्र पक्ष कोणाक तरी भायर उडयता आनी तूं ताका घेता सामको सांजचो इतले तातडीन. जेन्ना तुमी बिहाराक, म्हळ्यार बिहाराचे रिजल्ट कशे जाले ते तुमकां सगळ्यांक खबर आहा, काँग्रेसीची अवस्था कितें जाली ती खबर आहा. ती actually you have to mourn it and you have to do आत्मपरीक्षण, इंट्रोस्पेक्शन. हें करचे पयलीं तुमी आमी उडयल्ले मनशाक इतले सामके ताकतिकेन भितर घेता. आनी आनी कितें सांगपाचें की पाटकराक सावंत सावंत मोग आहा असो दिसता. आनी कितें दिसपाचें? ना सर, पाटकर तुम्ही म्हणता आता तुम्ही हे पाटकर आतां प्रेसिडेंट जाले पार्टी. सर, सारकें सर, बट पाटकर आतां सडनली हितशत्रू कसो वागपाक लागला तुमचो असो, what must be the reasons? Are they serious? म्हाका हितशत्रू म्हणून हांव ताका कोताकूच घेना. म्हजो हितशत्रू म्हणजे कितें करपाचो आहा तो? पाटकर म्हणटा तो, आमी काँग्रेसी कडेन अलायन्स कित्याक केलें? कित्याक आमी पयलीं प्री पोल अलाय पाटकरान करूं ना हें अलायन्स. ताका जर गट्स आहा, ताणें सांगचें मोड म्हूण सांग म्हणून, मागीर ताका पळोवया मरे कितें. आमी कित्याक मोडटा? हांव हांवें ऑन the contrary काँग्रेसी कडेनूच न्ही, तिसऱ्या पार्टी हाडून हात वयर काडल्या मरे. म्हजे खातीर तें अलायन्स कितें जाता, कितें जावपाचें आहा, जावपा ना, म्हाका खबर ना. कितें लागीं जालें, युनिफाय करप हें हांव म्हाका दिसता की म्हजें कर्तव्य म्हणून. Being a senior legislator, senior most among the opposition, we have a small opposition, तातल्या तातूंत हांव सिनियर, हांव तें काम केल्लें आहा आनी तें ओपोजिशन युनिटी करप ही म्हाका दिसता सगळ्यांकूच जाय, हें गोंयकारांक जाय. त्या I have facilitate, सो तातूंत हितशत्रू तो जर आमचो जाता जाल्यार that means कितें तरी घुसपलां ताजें. Get himself checked.